माझे नाव संदीप पारकर, रिजन ऑफ खांडेपार। आम्ही सध्या हांगा बेतोडा बायपासाचेर आसा। ओदर 6:30 वरांचेर एक हांगा एक्सिडंट जालो 4 व्हिलर आनी 2 व्हिलराचेर। हांगा आज नॅशनल हायवेचे हॉट फिक्सिंग काम चलतालें। फ्रॉम सहकारी पेट्रोल पंप टू बेतोडा बायपास एक सुद्दां बोर्ड नाशिल्लो की रोड अंडर कंस्ट्रक्शन, गो स्लो अशें खंयच बोर्ड नाशिल्ले आनी वन वे आशिल्लो। आज थंय तेंच्यांनी डायवर्शन केल्लें। डायवर्शन केलां म्हणून सुद्दां तेंच्यांनी बोर्ड मारून आशिल्लो। एक्चुअली हायवेची जबाबदारी आशिल्ली की तेंच्यांनी ट्राफिक सेलाक लेटर करून दोनी वटेच्यान तेंच्यांनी ट्राफिक हांगा अपॉयंट करपाचें आशिल्लें डायवर्शन दाखोवपाक। 2 व्हिलर आशिल्लो तो मोबायलाचेर पळयतालो आपणालें ट्रॅकिंग आनी तो स्पिडीन आशिल्लो आनी 4 व्हिलर आशिल्लो तो फुडल्यान येतालो। तेणें डायरेक्ट ताका समोर धडक दिली, तेगेली एअर बॅगां फुडली आनी तो ब्लँक जालो फुडल्यान आनी तेणें हे सायडीक हांगा जे मदीं मिडियन आहा पळय न्ही ताका मोगलो। 2 व्हिलर हांगा इंजर्ड जाल्या। फाटल्या 2 म्हयन्यां पयलीं जेन्ना हांगा एक्सिडंट जाल्लो तेन्ना तुमच्या माध्यमांतल्यान हांवें हांगा एक्सपोज केल्लें की जाली फाटली 3-4 वर्सां जालीं हांगा एक सुद्दां स्ट्रीट लायट पेटोवन तुमी पळयता आसतले। ही गाडयेची लायट चलता म्हणून हांगा उजवाड नाल्यार हांगा फुल काळोख। कोण कोणाक मुकून गेलो, चिड्डून गेलो, कोणाचो कांय हिशोब ना। आनी जो रोड सुद्दां एक्सटेंशन केला पळय न्ही तो सुद्दां सारको केल्लो ना। एक्चुली हांकां इतलें हांगा स्कोप आशिल्लो स्ट्रेटनिंग करपाक तें सुद्दां केल्लें ना। थंय आतां 4-5 रस्त्यारूच एनक्रोचमेंट आसा गव्हर्मेंट कडल्यान, ते तेंच्यांनी तशेंच दवरलां आनी हांगा हिल कटींग करता। ज्या जाग्यार रोड वायडनींगूच ना थंय हिल कटींग चल्लां आनी ज्या जाग्यार रोड वायडनींग आसा थंय एनक्रोचमेंट तसोच दवरला। दीट इज द क्लियर इन्विटेशन टू द एक्सिडंट। आनी जे आज आमी पळयता पळय न्ही तो तेजोच परिणाम। हायवेची जबाबदारी आशिल्ली तेंच्यांनी हांगा ट्राफीक सेल दवरपाचें आशिल्लें। हांवें ट्राफिकाक जेन्ना हांवें येयलें तेन्ना विचारलें तुमकां हायवेन कितें इंटिमेशन दिल्लें हांगा आमचो तार रोड चल्ला, कोणा एपॉयंटमेंट आशिल्लो ते म्हणपाक आमकां कांयच सांगूं ना। सो इट इज अ क्लियर इंडिकेशन की हांगा जो फॉल्ट आसा पळय न्ही तो नॅशनल हायवेचो आसा। तेंच्यांनी हांगा एक्चुली हांगा बोर्ड मारपाक जाय आशिल्ले ते मारलेले ना। ट्राफीक सेलाक हांगा एपॉयंटमेंट येवपाक जाय आशिल्लो तो घेतलेलो ना। तेका लागून खंय तरी चूक नॅशनल हायवेची आसा। सो हितूर कितें कोणाक मेजर इंजुरीज कितें जाल्या हितूर एक्सिडेंट? एकट्याक मातसो मेजर मार लागला। 2 जाण आसले ते? 2 जाण आशिल्ले। ओके, खंयचे बीन ते कितें कळ्ळा ते? ना आतां ते खंयचे ते कळपाक मुश्कील आसा, पण गाडी तेंगेली 06 पासिंग आसा। पण हितूर मिस्टेक कोणाची म्हणटा तूं? आतां कार वालो काय 2 व्हिलर? ना, मिस्टेक सगळ्यांक पयली जर हे व्हडलो स्ट्रेच जर तुमकां तार रोड करपाचो आशिल्लो जाल्यार नॅशनल हायवेन हांगा ट्राफीक सेल अपॉयंट करपाक जाय आशिल्ले। एक त्या जंक्शना कडेन डायवर्शन करपाक आनी एक हांगा बाद येता हांगा ओपनिंग आसा। ह्यो ओपनिंग आसा ते हांगा दाखोवपाक हांगा ट्राफीक नाशिल्लो म्हणजे हांकां हायवेन सांगूंकूच ना येतलें कशें कितें। पयली चूक आसा हांगा नॅशनल हायवेची। तेंच्यांनी येदे व्हडलें कन्स्ट्रक्शन जर घेता तार रोडाचें जाल्यार ते डायवर्शन जाल्यार ते सायनबोर्ड मारपाचें आशिल्लें। एक सुद्दां सायनबोर्ड ना। इंजिनान म्हाका हांगा दाखोवचो सायनबोर्ड खंय आसा तो। फ्रॉम दॅट पॉयंट टू दीस पॉयंट जवळ 2 किलोमिटर एक सुद्दां सायनबोर्ड ना। आतां आमी हो रस्तो पळय जेन्ना काम सुरू जालां पळय कितले फेटल जाले हांगासर आतां पर्यंत अंदाज? हांगा ह्याच 5-6 म्हयन्यां भितर एक जाले ना 3-4 तरी जाल्या। 3-4 फेटल जाले। पण तरी शॉक येवन मेलो ते सुद्दां इटूच पार्ट तो। पण तरी सरकारान कांयच अजून पावलां उचलूंक ना की हांगा बोर्ड लावपाचे, लायट घालपाचे? टोटल नेग्लिजन्स चल्लेलो आसा आनी हायवे आतां वाडयता ते सुद्दां खंयचे चुकीच्या पद्दतीन टोटल भयला असो आसा। आसा पण स्ट्रेटनिंग करपाक थंय स्ट्रेटनिंग तेंच्यांनी केल्लो ना। तुमी जर फाल्यां दिसाचे येयले न्ही हांव तुमकां दाखोवंक शकता। गरजे भायर हिल कटींग केल्लें आसा। तुमी सहकारी प्लांटेशन पळयता आसतले। रोडाचो अलायनमेंट आसा पळय न्ही तो लेफ्टाक आसा आनी हेंच्यांनी हिल कटींग 100 मिटर केला रायटाक केला। कोणाच्या फायद्या लागून केला? ट्रक पार्किंगा लागून केला कितें। थंय सुद्दां ट्रक पार्किंगा लागून कितलेशे एक्सिडंट जाले हें तुमकां खबरूच आसा कितें। आनी दुसरें ट्रक पार्किंग हांगा फूल स्ट्रेसाचेर जाता पळय न्ही तें बंद जावपाक जाय।